उदक सगळी कमी जाला आनी भितरल्यान जो गाळ काडपाक जाय तो तातूंत पयलीं डिपॉझीट जाल्लो तो गाळ काडटा आनी म्हजे दिसपान फाल्यां म्हटल्यार कॉन्क्रिटींग सुरू जावपाक जाय गेटीची. एकदां कॉन्क्रिटी बेस कॉन्क्रीट तशी तयार जाली की ताजे मागीर ते गेट्स बसयले. पूण जुलय एंड तुमी म्हणिल्लें काम काबार जातलें फरक पडना न्ही. सो आनी कितले दीस लागतले? शेवटी लक्षात घे म्हजी तारखे पेक्षा कितली परफेक्टली तें टॅक्निकल काम जाता इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. हांवें बरी तारीख दिली आनी निसर्गायेन सगळें केलें आनी परत येतात तें जावपाक जाय. सो आनी तशी उदकाची आमकां अडचण कांय ना. प्रॉब्लेम काय जावचो ना. वी हॅव प्लेंटी ऑफ वॉटर. ओके. सर काल जे बील आयला न्ही जे गव्हर्मेंट लँडाचेर ते एनक्रोचमेंटाचेर सो त्या बिला कडेन कशे तरेन पळयता? कारण एकदम उत्तम बील. आतां फॉर एग्जाम्पल उदाहरणार्थ म्हजें घर आशिल्लें जुनें घर आशिल्लें 1961 बांदिल्लें तेन्ना भाटकारान देवस्थान आमी उतर घातलें देवस्थान जमीनची उतर घातलें देवस्थान महाजनान म्हटलें बांदा तुमी अशें म्हणून बांदलें मातयेचें घर बांदलें. नंतर मागीर तेका भायल्यान प्लास्टर काडलो आनी तें घर पूर्ण जाल्लें आसा. आतां रावता आमी तातूंत कितले वर्सां जालें पूण म्हजे कडेन डॉक्युमेंट किंवा दादा कडेन म्हज्या बाबाय कडेन डॉक्युमेंट्स कांय नाशिल्ले. सो सरकारान अशे प्रकारची घरां आसा आनी सगळीं जवळ जवळ सगळीं घरां तशीच मेळून जाता. तांकां सगळ्यांक मान्यता सामकी कायदेशीर मान्यता प्राप्त करपाचो विचार जो आसा पळय न्ही अत्यंत स्तुत्य असो हो विचार. आनीक आमच्या मुख्यमंत्र्यांचे त्या बद्दल अभिनंदन करता की इवन काही वेळा आमचें सुद्दां लक्ष हें येवनाशिल्लें पूण तांचे हे लक्षात आयलें आनी तांणी तें सामकें म्हणजे ऑन द वॉर फुटींगाचेर म्हण तशें हें बील हाडिल्लें आसा जेणे करून ऑपोजिशन म्हणटा फक्त वोट बँका खातीर मायग्रंट्सांक हेजो चड फायदो. एक लक्षात घ्या कारण तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन दत्तगड सारको एक एरिया आसा ते सायडीन जो आमी पळयता दत्तगडार जे लोक आसा त्या लोकांक जवळ जवळ सगळ्यांची लायसन्स मातशी अशी ना तशी लायसन्स आसात. त्यामुळे दत्तगडार प्रॉब्लेम ना हो. आनी दत्तगडार तशें पळोवपाक गेल्यार वोट्स आसा सगळे आमचे मूळ जे लोक आसात तीच वोट्स चड आसात. सो इज नॉट वोट बँक. ते लक्षात घ्या विरोधी लोकांचो तो भागच की खंयचें सरकार बरें काम करता पळय न्ही तें वायट कशें हें दाखोवपाचें हो तांचो प्रयत्न आसता. नक्कीच आसतलो. आमचो प्रयत्न लोकांचें बरें करपाचें हें सरकार शिवाय कोण करूंक शकना. आनी त्यामुळे सरकारांतले प्रत्येक भागीदारी जे आसा मिनिस्टर जे आसा पळय तांणी बरें काम कशें करपाचें ह्या गजाली कडेन कटाक्षान पळयतात आनी करपाक पळयतात. एक उदाहरण दिवन सांगलें तुजे घराचें खरेंच ह्याच लोकांक बेनिफीट जातलें काय मायग्रंटा खातीर? सी मायग्रंट समजा आतां 1962 63 64 आयिल्ले करूया. आतां उदाहरण म्हाका जे शिकोवपी काही टिचर आशिल्ले पळय न्ही ते महाराष्ट्रांत आयिल्ले आशिल्ले आनी ते तेन्ना स्थायीक जाले. 1962 वर्सां कितली जाली इवन 64-65 वर्सां कितकी जाली कळ्ळें ना. आनी त्यामुळे अशें आतां एक लक्षात घेयात की आतां जे मायग्रंट हल्लीच्या काळांतले आसा तांकां तो फायदो मेळचे ना न्ही कारण प्रोविजन तशें आसा न्ही. ते फुडल्या 15 वर्सांक ते जो थंयसर लोक रावता तेंचे मागीर डेमोलिशन जातले. कितें म्हटलें ते जे लोक आतां थंयसर रावता पळय हालीं येयल्या इलिगल आतां हल्लीचे आसा पळय न्ही ताजेर सरकार दुसरो उपाय करता. थँक्यू सर.